उबी रावया मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या वेळार देवाचें उतर आमी आयकलां आनी देवाच्या उतरान आमच्या कानार सादोयलां भेटयलोलो योद्न आतां तुका मानवना होमूय ओपून दिल्यार तो तुका नाका देवाक खरो योद्नी म्हळ्यार कोणती बरीत काळीज कोणती बरीत आनी खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो ना हे उतर आमच्या कानार पवित्र आत्म्यान फादराच्या तोंडांतल्यान आमच्या कानाचेर सादयलोलें आसा तर ह्या वेळार आमचे दोळे आमी बंद करुया मोगाच्या भाव भयणीनो आनी ह्या वेळार आमी देवाच्या काकलुतीक उलो करुया तुमचो एक हात तुमच्या होड्ड्याचेर दवरात आनी तुमचो दुसरो हात सर्वेस्पराचे काकलुतीक वयर उबारात आनी म्हज्या फाटल्यान तुमी म्हणात काकलूत सारा देवा काकलूत सारा देवा म्हजी काकलूत कर भोव कोण वळ्या देवा म्हजो गुन्यांव काडून उडय धुवन धू म्हज्या अपराधाचे खोत पातकांच्या चिखलांतलो म्हाका नितोळ कर म्हजो गुन्यांव खरोच हांव वळखून घेतां सदांच म्हजें पातोक आसा म्हजे मुखार होय तुजेरूच हांव चुकलां तुज्या नदरेन जें वायट तेंच हांवें केलां देखून म्हजेर फर्मोण मारताय तेदना तुजें फर्मोण नितीचें म्हजी जोडटी करताय तेदना चुके विरेत तुजी जोडटी हांव पळय पातकान जल्मला आवयच्या कुसव्यांतावन हांव पातकी मनशाच्या काळजांत तुका जाय प्रमाणीकपण तोर भोर तुजी जाणवाय काळजांत म्हज्या तूं म्हाका नितोळ निर्मळ कर आनी हांव साफ शुद्ध जातलो तूं म्हाका धुवन काड आनी हांव हिमा परोस धवो जातलो संतोषाचो आनी आनंदाचो नाद म्हज्या कानार पडूं दी आनी तुवें बुद्ध केल्लीं हाडां जिवाळ जावन बुरकोटूं म्हज्या पातकावेली तुजी नदर काड सगले म्हजे गुन्यांव नाच कर निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यांत तीर मन घडून परतून तूं दी म्हाका तुजे सुरशिल्लो काडून म्हाका भायर घालूं नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हज्या वेलो काडूं नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हज्या वेलो काडूं नाका हालेलुया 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 दोळे बंदूच आसतना आमचे हात आमी जोडुया आनी ह्या वेळार सायबीण मायक आमी आनी एक पावटी उलो मारुया ह्या कोरेजमाच्या काळार देवाची काकलूत आनी कृपा घोसघोशान व्हांवता आमचे जिवीत नवसरूंक हो कृपेचो काळ देवान आमकां दिल्लो आसा तर आमचे जिवीत देवाक मानवता तसलें जावंक त्याच सायबीणमायचो आदार आमी मागुया भावार्थान मोगान तिचो उगडास करतना तिणें म्हणलें ताचोय उगडास करुया
काना गांवांत लग्नाच्या माटवान सायबीण मायन जेजू लागीं विनंती केल्या उपरांत ती चाकरांची गेली आनीक तिणें चाकरांक सांगलें, तो सांगता तितलेंय करात. आयज तीच उतरां सायबीण माय आमच्याय काळजा मनार सादयता. तो सांगता तितलेंय करात. आनी ह्या कोरेजमाच्या काळार आमी आमचें जिवीत नवसोर तेली जाल्यार जेजू सांगता तितलेंय करप एकदम गरजेचें. देवाचें उतर आमी आयकूंक आयल्या. जाकोबाचे चिटयेर पयल्या आवेस्परान देवाचें उतर अशें म्हणटा, देवाचें उतर फकत आयकूनच तुमी तुमकां फटोव नाकात, पूण आयकल्लें देवाचें उतर पाळात. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात. Do not be just the hearers of the word, but be the doers of the word. आनी तेंच सायबीण मायनूय आपल्या जिवितान केलें. जावं मोजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे तिणें म्हणलें आनी आपल्या जिवितान सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणे ती चल्ली. तिचो आदार मागतना 3 नोमान मोरी आमी म्हणुया. नोमान मोरये कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, ओस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, ओस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, ओस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी आतां आनी सदांच सर्वकाल आमेन. प्रेज द लॉर्ड. बसूया मोगाच्या भाव भयणीनो. हालेलुया, हालेलुया. जेजूक आर्गां, जेजूक मोहिमा, जेजूक वाखाणणी, जेजूक स्तुती, जेजूक दिनवास. ह्या कोरेजमाच्या काळार आमी 40 दीस फादरान सांगला ते भशेन 3 वस्तू करता. कितें त्यो? मातशें इल्लेंशें रिविजन. फादरान आतांच देवाचें उतर पुरगोटलां. हे 40 दीस करीत भाशेन 3 वस्तू आमी कोत्ता. कितें? दान, मागणें आनी उपास. 40 दीस. कित्याक 40 दीस गाय? कित्याक 40 दीस गाय? खंयच्यान येयलो हो 40 आंकडो? 40च दीस कित्याक? 30 दीस कित्याक न्हू? 50 दीस कित्याक न्हू? 40 कित्याक? सांगात, सांगात. हॅलो, नकळो, नकळो. आयकतात तुमी? आयकूं येता? आयकूं येता? फाटल्यान आयकूं येता? क्लियर आसा आवाज? ओके. कित्याक 40 दीस? व्हेरी गुड. कित्याक हें आमी शिकता पवित्र पुस्तकांतल्यान. जेजून 40 दीस आनीक 40 रात उपास केलो मोगाच्या बाबा भयणीनो. तेंच देवाचें उतर आयज आमी वाचुया आनी त्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. जंयसर आमी वाचता की जेजून 40 दीस आनीक 40 रात उपास केलो. आनी खेरीत भाशेन आमी जेजूच्या त्या 3 तायणेंचेर नियाळ करुया. फादरान कोरेजमाच्या
3 आपोवण्यांचेर नियाळ केलो आनी ह्या वेळार आमी नियाळ चालू दवरतना जेजूच्या 3 तायण्यांचेर नियाळ करुया. आनी हो नियाळ करता आसतना एक खालती विनंती म्हजी तुमच्या लागीं. ह्या हो नियाळ चलता आसतना तुमी तुमच्या कुमसाराची तयारी करची. कोरेजमाचो काळ, जिवीत बदलचो काळ, जिवीत नवसोरचो काळ आनी कुमसार जावन आसा एक बरी संदी आमचें जिवीत नवसोरून, आदलें जिवीत सोडून, पातकी जिवीत सोडून जेजू दिता त्या नव्या जिवितान भितर सरूंक कुमसार जावन आसा एक बरी संदी. आनीक आयज तशेंच फाल्यांच्या दिसा आमकां कुमसार आसतलें. तर तुमच्या लागीं आमची ही खालती विनंती, बेश्टेच तयारी करिनासतना कुमसाराक आमी वेचे न्हय. हो टॉक चलता आसतना घडये पवित्र आत्मो आमच्या लागीं खाजगी रितीन उलयतलो आनी आमी खंयी चुकल्या जाल्यार आमकां एके भशेन तें आमच्या काळजा मनाचेर सादयतलो. ताच्या प्रमाणे आमी कुमसाराची तयारी करुया आनी एक बरें सुटावें कुमसार ह्या कोरेजमाच्या काळार ह्या वर्सा तरी आमी करुया आनी नवें जिवीत जेजू आमकां दिता तें आमी घेवंक ताची तयारी करुया. तर जेजूच्या 4 तायण्यांचेर नियाळ करतना, देवाचे 3 तायण्यांचेर नियाळ करतना देवाचें उतर आमी वाचुया. माथेवाचो शुभ वर्तमान आवेस्पोर 4 वळी 1 ते 11. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्सीस 1 to 11. माथेवूय बरयता, मार्कूय बरयता, लुकूय बरयता. मार्कू थोड्याशा उतरांनी बरयता, पूण माथेव आनी लूक जेजूच्या ह्या 3 तायण्यांचेर बारीकसाणेन इन डिटेल बरयता. आमी माथेवा वेले देवाचें उतर ह्या वेळार वाचुया. जाणी बायबल हाडला ताणी बायबल उगडचो आनीक म्हज्या सांगाताक ओगेपणान वाचचें. जाणी हाडूंक ना ताणी ध्यान दिवन आयकुचें. आनीक तुमच्या लागीं विनंती करता, तुमी आतां घरा दनपारां घरा वेतेलीं जाल्यार हांव नकळो, पूण जेन्ना तुमी घरा वेतेलीं आनीक पत्त्यान येतेलीं दनपारां जावं फाल्यां, तेन्ना तुमी बायबल घेवन येवचो. प्रेज द लॉर्ड. रेतिराक तुमच्या हातींनी बायबल आसूंक जाय. कित्याक तें हांव फाल्यां सांगतलो, पूण आयज विनंती कोत्ता तुमच्या लागीं बायबल आसूंक जाय. बरोवंक येता जाल्यार एक नोटबूक आनी पेनूय आसूंक जाय. जाय तें देवाचें उतर पवित्र आत्मो म्हज्या उदेशी, फादराच्या उदेशी, आमचो ब्रदर ब्रायन ताचे उदेशी देवाचें उतर तुमच्या कानार सादयतलो. पूण जेन्ना तुमी एकटींच आसतात, घडये तुमच्या घरा वा वाटेर वेताना, जेन्ना तुमी फ्री आसतात, तेन्ना तें देवाचें उतर तुमी उगडून वाचूंक जाय पडटें. त्या वेळार पवित्र आत्मो डायरेक्ट तुमच्या लागीं उलयतलो. देखून देवाच्या उतराचेर ध्यान मन आसप ह्या 2 दिसांनी तरी एकदम गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर वाचता ध्यान दिवन आयकात. तेन्ना देवचारान जेजूची परिक्षा करचे खातीर पवित्र आत्म्यान ताका अरण्यांत व्हेलो. 40 दीस आनी 40 राती जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत ताका भूक लागली. लागीं सरून नाडप्यान अशें म्हळें, जोर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातरांचे उंडे जावंक आज्ञा कर. पूण ताणें असो परतिपाळ केलो, पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा तें हें, उंड्याच वरवींनूय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. मागीर देवचारान ताका पवित्र शारांत व्हेलो
देव मंदिराच्या कळसार ताका उबो करून अशें म्हळें, जोर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार, कित्याक अशें बरयल्लें आसा, तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक हवालो दितलो आनी तुजे पांय फातराचेर आदोळना जावंक ते आपल्या हातांनी तुका उखलून दवरतले. जेजून ताका असो जबाब दिलो, अशेंय बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची तुवें परिक्षा करूं नये. त्या उपरांत देवचारान ताका एका व्हड उच्च दोंगरार व्हेलो आनी संवसारांतल्यो सगल्यो राजवटक्यो आनी ताचो दबाजो ताका दाखयली. ताणें म्हळें, सोरपटून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेन्ना जेजून ताका असो परतिपाळ केलो, पयस सर सैताना, कित्याक अशें बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं बोजतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा भक्ती करतलो. देवचार ताचे सोरशिल्लो कडसरलो आनी देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचें उतर हें. तर पयल्याच सुरवातेक आमी आयकलें पयल्याच वळीन, तेन्ना देवचारान जेजूची परिक्षा करचे खातीर पवित्र आत्म्यान ताका अरण्यांत व्हेलो. पवित्र आत्म्यान जेजूक अरण्यांत व्हेलो ताची परिक्षा करचे खातीर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी आमी वाचलें की ती परिक्षा कशी जाली, देवचारान जेजूक तायणेंत घालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमचे भितर हांगसर कोणूय असो भाव अशी भयण आसा काय जाका तायणी ना, तायण्यो येनात, जाका टेम्पटेशन्स म्हणटा ते ना, असो कोणी आसा जाल्यार हात वयर काडचो. जाका तायणी येनात, जाका तायणी येनात, कोणूय आसा? ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तायणी सगल्यांकूच येतात. जेजू देव, संपूर्ण देव आसलोलो आनी संपूर्ण मनीसूय तो आसलोलो. देवूय आसून मनीस आसलोलो कारणान जेजूक पर्यंत तायण्यो आयिल्ल्यो. तर म्हाका आनी तुकाय तायण्यो येतात. पूण जेजू मदें आनी आमचे मदें फरक कितें? आमकां तायण्यो येतात तश्यो जेजूकूय तायणी आयलेली, जेजूकूय तायण्यो आसलेल्यो. पूण जेजू मदें आनी आमचे मदें फरक हो की जेन्ना आमच्या मुखार तायणी येतात तेन्ना आमी त्या ताळण्यांत पडटाव, आमी पातोक आदारताव. जेजूक तायण्यो आसलेल्यो खऱ्यो, पूण जेजू केन्नाच पातकांक सापडूंक ना. वयल्यान जेजून तायण्यांचेर जैत व्हेलोलो. प्रेज द लॉर्ड. ताच्या एक तायणेचेर आमी नियाळ करुया. जेजूक पवित्र आत्म्यान ताची परिक्षा करूंक एके भशेन अरण्याक कित्याक व्हेलोलो गाय? कित्याक व्हेलोलो गाय? ताची परिक्षा कित्याक जावची आसली गाय? कित्याक म्हूण जेजूची पवित्र आत्म्यान अशी ही परिक्षा घेतली गाय? ताचो जबाब आमकां मेवता हेब्रिवांची चीट. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हेब्रिवांची चीट दुसरो आवेस्पोर 18वी वळ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हेब्रिवांची चीट, हेब्रेवांक बरयलोली चीट, दुसरो आवेस्पोर 18वी वळ. ताची पयली कश्टां उपद्र्या वरवीं परिक्षा जाली देखून आतां जांची परिक्षा जाता तांकां आदार दिवंक तो शकता. जेजूची परिक्षा त्या वेळार जाली
कारण तुका आनी म्हाका आदार दिवचे खातीर जेन्ना तायण्या उदेशी आमची परिक्षा जाता. पवित्र आत्म्यान जेजूक अरण्यात व्हेलो परिक्षा जावचे खातीर. कित्याक ताचे उदेशी जेजू उदेशी तायण्यांचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार मेळचे खातीर. देखून हेब्रेवांच्या चिटयेर 2 आवेस्परान 18व्या वळेन अशें बरयलेलें वाचलां आमी. ताची पयली कश्टां उपद्रव्या वरवीं परिक्षा जाली देखून आतां जांची परिक्षा जाता तांकां आदार दिवंक तो शकता. म्हणल्यार आमचेर जेन्ना तायण्यो येतात त्या तायण्यान आमी पडना जावच्याक, पातोक आमी आदार ना जावच्याक जेजू आमकां आदार दिता, बळ दिता. आनी तेंच आमी आयज शिकतले. आनी तें शिकतना आमी कशा रितीन पातकांव पडले आनी कितें कितें आमचें पातोक आमी आदारलां ताचेरूय आमी ध्यान मन घालतले. कुमसाराची तयारी करतले आनी कुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान जेजू आमचे पातोक बक्षिता आनी जी पातकां आमी उच्चारता त्या पातकांचेर जैत व्हरूंक जेजू आमकां बळ दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर जेजूची पयली तायणी मोगाच्या भावा भयणीनो लागीं सरून नाडप्यान अशें म्हळें, जोर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातराचे उंडे जावंक आज्ञा कर. पूण ताणें असो प्रतिपाळ केलो. पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा तें हें, उंड्याच्याच वरवींनूय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पयली तायणी कसली जेजूची? कितें म्हणलें देवचारान ताका? कितें म्हणलें? हॅलो. म्हाका न्हू असो वयर स्टेजीर रावन टॉक दिवंक बरें दिसना. म्हाका सदांच बरें दिसता लोकां मदीं येवंक. पूण हांव आतां लोकां मदीं येयलें जाल्यार त्या भावाक बड्या कॅमेरा घेवन म्हज्या फाटल्यान भोंवचो पडटलो. तेका त्रास जावंक जायना म्हूण हांगा उबो रावता खामो कसो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण म्हाका तुमचे मदें येवन तुमचे मदें रावन उलोवंक खुशी. पूण वयल्यान उलयता त्या भावा खातीर. तो रेकॉर्डिंग करता देखून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर पयली तायणी कितें? हॅलो. फातराचे उंडे. पूण न्हू देवचार कितें म्हणटा पळयात. देवचार कितें म्हणटा पळयात. जोर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातरांचे उंडे जावंक आज्ञा कर. जोर तूं देवाचो पूत जाल्यार इंग्लीश भाशेन इफ यू आर सन ऑफ गॉड. इफ यू आर सन ऑफ गॉड. जोर तूं देवाचो पूत जाल्यार देवचार अशें म्हणिना तूं देवाचो पूत देखून ह्या फातरांक हुकूम घाल आनी तांचे उंडे कर. तूं देवाचो पूत देखून अशें म्हणिना. कितें म्हणटा? जोर तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातरांचे उंडे कर. देवचाराच्या ह्या उतरांतल्यान कितें सजमता तुमकां? जोर तूं देवाचो पूत जाल्यार. तूं देवाचो पूत देखून न्हय, जोर तूं देवाचो पूत जाल्यार म्हणल्यार पयल्या सुवातेर देवचार जेजूच्या काळजा मनान एक दुबाव घालूंक सोदतालो. एक दुबाव घालूंक सोदतालो. खरेंच तूं देवाचो पूत? खरेंच तूं देवाचो पूत? ह्या अरण्यान पवित्र आत्म्यान जेजूक हाडच्या आदीं जेजू जुआंव बातिस्ता सोवे बावतिज्म घेवंक आसलोलो जॉर्दान नदीशी.
आनी जेन्ना जॉर्दान नदीशी जेजून बावतिज्म घेतलोलो, जेन्ना तो उदकांतल्यान वयर सरलो, आमी जाणाव, आमी वाचलां की जेजूचेर पावरव्याच्या रुपान पवित्र आत्मो देंवलोलो आनी देवा बापाची उतरां एके भशेन सादलेलीं. देवा बापाची उतरां कितें आसली ती? हो जावन आसा म्हजो अपुरबायेचो पूत, तर ताचेर आसा सोगलें म्हजें दादोशीपण. बापान ऑलरेडी सांगलेलें की होय, होच जावन आसा म्हजो अपुरबायेचो पूत म्हूण. देवचारूय बरे भशेन जाणा आसलोलो जेजू देवाचो पूत म्हूण. पूण तरी आसतना ताच्या मतीन, जेजूच्या मतीन देवचार दुबाव घालूंक प्रयत्न करता. ह्या वेळार जोर तूं देवाचो पूत जाल्यार, तूं देवाचो पूत देखून न्हय, जोर तूं देवाचो पूत जाल्यार. देवचाराची ही तायणी मोगाच्या बाबा भयणीनो पयल्या सुरवातेतावन आमच्या काळजा मनान देवा बद्दल आनी किरीत भाशेन देवाच्या मोगा बद्दल दुबाव घालप. खऱ्यांनीच देव तुजो मोग करता? जेजूकय तीच दायणे घालूंक तो आयलोलो. तूं देवाचो पूत खरोच आसलो जाल्यार आनीक देवान म्हणलां तें सोत आसलें जाल्यार तुका तो ह्या भशेन 40 दीस आनी 40 रात बुकेन मारपाचो? तूं आज बुकेन तोड फोडटा. तुमी केन्नाय उपास केला? ओय केला. कितलो दीस म्हणल्यार उपास करूंक जाता? एक दीस जायत, दुसरो दीस मातसो तोकोस काडून कश्ट करून दुसरोय दीस जायत, तिसरो दीस आवय सायबा सामकी जाम पडटली न्हू. चवथो दीस जाता म्हणल्यार आवय चलोंक पर्यंत जावचें ना. 5वो दीस म्हणल्यार सामकी पडटली खाटीचेर. 6वो दीस म्हणल्यार कितें जातलें? 7वो दीस, 8वो दीस, 9वो दीस हागोन पडटली. होय बोना उलोवंक पर्यंत जावचें ना. स्वासोस्वास घेवपाक देखून बळ मेळचें ना. 40 दीस आनी 40 रात जेजू एके भशेन कश्टवलोलो. ताज्यान चलोंक पर्यंत घोडये जायनासलेले. आनी अशा ह्या वेळार देवचार ताका तायणी घालता. ताची पयली तायणी म्हणल्यार देवाच्या मोगा बद्दल दुबाव. देवाच्या मोगा बद्दल दुबाव. आनी आमी मोगाच्या बाबा भयणीनो देवाक सोडून तायणेन पडटात. कित्याक? देव आमचो मोग करता म्हूण आमी विसरता. देव आमचो मोग करता हें आमी विसरता. आमच्या मोगा खातीर ह्या जेजून ह्या कुर्साचेर इतलो त्रास सोंसलो आनी इतलें वळवळ्याचें मरण तो आमच्या मोगा खातीर मेलो हें आमी विसरता आनी आमी दुबावता ताच्या मोगाचेर. तेन्ना की मोगाच्या बाबा भयणीनो देवचाराक आयतो चान्स पडटा आमकां तायणेन घालूंक. जोरी तर आमी जाणाव की होय म्हजो देव म्हजो मोग करता आनी हातूंत भितर म्हाका कसलोच दुबाव ना जाल्यार जो देव म्हजो मोग करता त्या देवाच्या मोगाचेर आड हांव कांयच करचो ना. जोरी तर हांव कोणाचोय मोग करता जाल्यार, जोरी तर हांव म्हज्या घरकान्नीचो मोग करता जाल्यार, जोरी तर हांव म्हज्या भुरग्यांचो मोग करता जाल्यार म्हज्या घरकान्नीक जें करून दूख जाता, जें करून म्हज्या भुरग्यांक हांव दुखयता तें हांव केन्नाच करचो ना. जोरी तर हांव खरो नीज मोग म्हज्या घरच्यांचो, म्हज्या घरकान्नीचो, म्हज्या भुरग्यांचो करता जाल्यार. मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज देव आमच्या कानार सादूंक सोदता तें हें की ताच्या मोगा बद्दल आमी केन्नाच दुबावंक शिरी पडना. ताजो मीत मेर नासलोलो मोग, ताजो अनकंडिशनल मोग. तूं केदोय व्हडलो पातकी पर्यंत जावं, केदेंय व्हडलें घाण तुजें जिवीत जावं,
देव तुजो मोग करूंक बंद केन्नाच जावचो ना, कित्याक देवूच जावन आसा मोग. ही कॅनॉट गो अगेन्स्ट हिज वेरी ओन नेचर. देवाचो सैमूच जावन आसा मोग. देखून मोगाच्या बाबा भयणीनो, तुजो मोग करूंक देव केन्नाच उणो जावचो ना. पूण आमी जायते पावटी पातोक आदारता, कित्याक आमी विसरता तो देव म्हजो मोग करता म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या तायणेचेर बारीकसाणेन नदर मारली जाल्यार एक गजाल दिश्टी पडटा. देवचारान त्या वेळार फातरांचे उंडे कोर म्हणले, आनी जेजून त्या वेळार देवचाराचें आयकून फातरांचे उंडे केल्ले जाल्यार ते जेजूक पातोक जावपाचें. हांव विचारतां, आय एम आस्किंग यू, विचारतां. ताची गरज आसली ती जावन आसली ताची नीज गरज. इट वॉज अ व्हेरी लेजिटिमेट नीड. ताची खरीच जेजूची नीज गरज ती आसली. 40 दीस उपास करून तो भुकेन एके भशेन तडफडटालो घडये आनी घडटालें ताच्यान. ताणें ताच्यान घडटालें फातरांचे उंडे करूंक. घडटालें ताच्यान, घडनासलें? कितें म्हणटा तुमी? जेजूच्यान घडनासलें? आनी जेजून मागीर मुखार करून दाखयलां. खंय दाखयलां? उदकाचो जेजून सोरो करून दाखयलो. मुखार ताणें मागीर 2-3 थोडे आसलेले उंडे एके भशेन वाडयले आनी चडयले. जेजूच्यान घडटालें त्या फातरांचे उंडे करूंक. पूण केल्ले जाल्यार आमी जाणाव जेजून तशें करूंक ना. तर कित्याक करूंक ना? पूण केल्लें जाल्यार जेजूक पातोक जावपाचें. हॅलो, विचारतां हांव, होय वो ना? होय वो ना? कितें म्हणटात तुमी? पातोक जावपाचें जेजून फातरांचे उंडे केल्ले जाल्यार? होय वो ना? सांगात मू, सांगात मू. आं ना, सारकें न्हू, पातोक जावपाचें न्हू. पूण जेजून कित्याक करूं ना तें? कित्याक करूंक ना जेजून? कित्याक करूं ना जेजून? कित्याक करूं ना जेजून? कित्याक जायत? सांगात. जाणात तुमी, उतर जाणात तुमी, पूण मातशी भियेतात चुकोत बी काय म्हूण. चुकल्यार चुको. हांव तुमकां हांगा मार्क दिवंक येवंक ना, परीक्षा मागीर रिपोर्ट दिवचो ना. कित्याक आसत? कित्याक आसत? कित्याक करूंक ना जायत? सांगतालो तो कोण? सांगतालो तो कोण? ताच्या लागीं उलयतालो तो कोण? हां, देवचार. देवचार. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजूच्यान घडटालें त्या वेळार उंड्याचे फातराचे उंडे करूंक. पूण जेजून करूंक ना. कित्याक? जेजूक एके भशेन आपलें जिवीत देवचाराच्या हातीन घालूंक नाका आसलेलें. पूण जेजून त्या वेळार म्हणलें, उंड्याच्याच वरवींनूय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. आनी ह्या उतरांतल्यान जेजून दाखोवन दिलें की आपूण संपूर्ण म्हजें जिवीत म्हज्या सुर्गीच्या बापाच्या हातीन घालता. खऱ्यांनीच म्हजी गरज आसा. बुकेन हांव तडफडटां. म्हाका जाय उंडे हे वेळार, पूण हांव म्हजी गरज म्हाका जाय ते रितीन न्हय, म्हज्यान घडटा म्हूण न्हय, पूण हांव म्हजी गरज म्हज्या बापाच्या हातीन घालतां. म्हज्या बापाक जाय जाल्यार म्हजो बाप जाणा म्हजी कसली गरज पळय ती, पूण म्हज्या सगल्या गरजांक हांव म्हज्या बापाचेर पातयेतां. आमच्या जायत्या गरजांक लागून मोगाच्या बाबा भयणींनो, आमच्यो जायत्यो गरजो जिविताच्यो, आनी जिविताच्या जायत्या गरजांक लागून जेन्ना आमी देवाक भायर
दवरून आमकां जाय त्या रितीन जिवीत जियेता तेन्ना की आमी देवचाराच्या ताळण्यांनी पडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आदाम आनीक एवेक मोगाच्या बाबा भयणींनो देवचारान ताळणेक घातल्या उपरांत एके भशेन जेन्ना तांणी पातोक आदारलें तांकां दिसलें की तीं दोगांय जावन आसात विंगळी म्हूण. होय वो ना? दोगांय विंगळी आसात म्हूण. आनीक आपलें विंगळेपण लिपोवच्या खातीर तांणी कितें केलें? हॅलो हॅलो सांगात आं, उलोयात आं. कितें केलें आपलें विंगळेपण लिपोवच्या खातीर? आं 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 ताणें आपलें आंग पानांनी, कसलीं पानां घेतलीं तांणी? आं कसली? आम्याची, पणसाची, कसली? अंजिराच्या झाडाची पानां तांणी काडलीं. आनी अंजिराच्या झाडाची पानां न्हू पॅलेस्तान त्या देशांनी मेवता ती एदी मोठी पानां, ती एदी मोठी पानां. एक पान दवरलें जाल्यार वो एक वो दोन पानां दवरलें जाल्यार आख्खेंच आंग धांपता. तांणी कितें केलें? आतां पातोक तांणी आदारलें, पातकान ती पडली आनी पातकाचो पयलो परिणाम म्हणल्यार हो तांकां दिसलें की आतां पातोक आमी केलां, विंगळेपण जावन आसा आतां आमचो प्रश्न. आनी हे विंगळेपण धांपून दवरचे खातीर आमकां कितें तरी जायें ती जावन आसा आमची गरज. म्हणटकूच आतां ही गरज भागोवच्या खातीर तांकां दिसलें आमकां जाय तोच उपाय काडुया. खऱ्या रितीन तांणी कितें करूंक जाय आसलेलें? जेन्ना पातकान ती पडली त्या वेळार तांणी देवाशी वचूंक जाय आसलेलें. सायबा आमी पातकान पडली, देवचारान तायणेन घातली आनी आमी दोगांय पातकान पडली आनी आतां आमी विंगळी जाल्या. सायबा आमकां बोगोस आनी आमचें विंगळेपण धाप. अशें करूंक ती देवाशी वचूंक जाय आसलेली. पूण तांणी तशें करूंक ना. कित्याक पातकाचो पयलो परिणाम म्हणल्यार तुका दिसता तुज्या जिवितान आनीक देवाची गरज ना. देखून आमी जायतीं जाणां देव धर्म नासलेलीं मनशां कशीं जियेता. देवाचो मोग, देवाची भिरांत आमच्या काळजा मनान ना. कित्याक आमी जायतीं जाणां आजून मेरेन देवचाराच्या चोपक्यान आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देवाक भायर दवरून तुवें कसलोय उपाय तुज्या जिवितान कोत्ता जाल्यार तो उपाय तुका माल पडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आदाम आनी एवेन जो उपाय वेचून काडलो देवाक भायर रावन, देवाक विचारूंक ना सायबा आतां आमी कितें करूं काय म्हूण, देवाक कुशीन दवरून आपल्याक बरें तें वेचून काडलेलें तांकां माल पडलेलें. कशें माल पडलेलें गाय? जी होली लँडाक बा गेल्यात त्या सुवातींनी गेल्यात ती सांगतात थंयसर जी अंजिराची झाडाची पानां आसात सांगला ते भशेन ती खूब मोठी, पूण त्या पानांचे एक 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 तांची एके भशेन कॅरेक्टरिस्टिक्स, एक वैशिश्ट म्हणल्यार ती त्या पानांची फाटली बाजू तुज्या आंगाक लागली जाल्यार तुज्या आंगार सारकी खोरोज फुट्टा. काचकुलेची बोटां जाणात तुमी? आमी गोंयान काचकुलेची बोटां म्हणटात. काचकुलेची बोटां ती येदेशी चिचे बोट अशीं आसता ती, ताची कुसां तुज्या आंगाक लागली जाल्यार कितें जाता? बरें दिसता. आवय सांडिली लाय रे, काय बरें बरें दिसलें, आनी लाय रे काचकुले बोटां अशें दिसता. कितें दिसता? सारकें आंग खोर जोता. वय म्हणा. आनी इतलें खोर जोता तुज्या बोटांक नाकटां आसा जाल्यार रोगत सुद्दां इतलें सारकें आंग खोर जोता. देवाक भायर दवरून आदाम आनी एवेन आपल्याक बरें तें वेचून काडलेलें, तांकां माल पडलेलें तें म्हणल्यार ती ज्या सुवातेर लिपलेली त्या सुवातेर रावन आपलेंच आंग ती एके भशेन खुरपितालीं आनी आपलेंच रोगत वारोयतालीं. देवाक भायर दवरून
बरें कितें आमकां बरें दिसता तें वेचून काडटा जेन्ना आमी तें आमकां माल पडटा मोगाच्या भावा भयणींनो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूक आर्गां, जेजूक मोहिमा, जेजूक वाखाणणी, जेजूक स्तुती, जेजूक दिनवास. तर कितें अशें म्हज्या जिवितान आसा गाय जें देवाच्या उतरा पोरमोणे न्हय, जे देवाच्या उतरा पोरमोणे न्हय. जावं ती कसली एक संवय जाका हांव लोबदोला, जाका हांव एडिक्ट जाला, जे म्हाका आतां दिसता ती संवय एके भशेन म्हाजें आतां एडिक्शन जालां, हांव लोबदोला सारको. जावं तो सोरो, सिगरेट, तंबाकू बरें म्हूण घडये हांवें वेचून काडलेलें, पूण आयज हांव त्या वस्तूंचो गुलाम जाला. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कोरेजमाचो काळ जोरी तर आमकां आपयता जिवीत नवसरूंक, आनी ह्या 40 दिसांनी फादर सांगतालो त्या भशेन जायतो जाण सोरो, तंबाकू आनी असलीं व्यसनां सोडून दिता. हाचो अर्थ असो की 40 दीस जोरी तर तुज्यान सोडूंक जाता जाल्यार तुज्यान जाता सोडूंक जिवीतभर. कित्याक ही कुरपा दिता कोण? पवित्र आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान तूं हे 40 दीस सोरो, सिगरेट, तंबाकू हें जोरी तर सोडून दिता जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या बळान तूं हें जिवीतभर सोडून दिवंक शकता. जेजू दिता तें बळ घेवन तुज्यान कितेंय करूंक जाता जाल्यार जेजू दिता तें बळ घेवन देवाक मानवता तसलें जिवीत तुज्यान जिवंक जाता. एक घडये एक वायटो हो संबंद म्हाका आसा, हांव जाणा हो संबंद सारको न्हू म्हण, आनी त्या वायटोव्या संबंदान हांव आसा. हांव एक काजारी मनीस, तरी आसतना काजाराच्या भायर म्हजे संबंद आसात. घडये म्हाका बरें म्हूण हांवें वेचून काडलेले, पूण ते देवाक मानवता तसलें न्हय. देव काजारी जिवितान जायती कुरपा दिता, पूण त्या काजारी जिवितान मोगाच्या भाव भयणो देवचार जायते फावटी हे दुबावाचे बी घालता आनी जायतीं काजारां पर्यान पिड्ड्यार करून वडयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर म्हज्या कुटुंबान, म्हज्या जिवितान, म्हज्या संबंदांनी अशें कितें आसा गाय जें देवाच्या राज्यांतलें न्हय, जें देवाच्या उतरा पोरमोणे न्हय, तें आमी सोदून काडचें. आनीक तशें कितें आसा जाल्यार कुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान एके भशेन जेजू कडल्यान बोगसणें घेवचें आनी जेजू कडल्यान कुरपाय घेवची, तें जिवितांतल्यान भायर काडून वडोवच्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूक आर्गां, जेजूक मोहिमा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मुखार आमी वाचुया. मागीर देवचारान ताका पवित्र शारांत व्हेलो. देव मंदिराच्या कळसार ताका उबो करून अशें म्हळें, जोर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सोकला उडकी मार. कित्याक अशें बरयल्लें आसा, तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक हवालो दितलो आनी तुजे पांय फातराचेर आदोळना जावंक ते आपल्या हातांनी तुका उखलून दवरतले. जेजून ताका असो जबाब दिलो. अशेंय बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची तुवें परिक्षा करूं नये. मोगाच्या बाबा भयणींनो, आमी जायते फावटी देवाची परिक्षा करता. कशी आमी देवाची परिक्षा कोत्ता गाय? घडये एक आवय आपल्या तरणाट्या पुताक सांगता, पुता मोटर इतले फास्ट चलोय नाका रे बाबा, इतले स्पिडीन तुजी मोटरसायकल धांवणूय नाका रे सायबा. तरी हो पूत घडये म्हणटा, कितें गे माय, कांय जावचें ना म्हाका, म्हजो देव म्हाका राखता न्हू. तुजो देव तुका दुबावा विरेत राखताच, पूण तुवेंच तुका एके भशेन ताळ्ळें, तुजो जीव धोक्यांत घालूंक शिरी पडना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूक आर्गां, जेजूक मोहिमा. देव म्हाका राखता, देव म्हाका सांबाळटा. म्हज्या लागीं एक भाव कावन्सिलिंगाक आयलो, आनीक तो म्हणूंक लागलो की ताची
गोरकान गोरबेस्त आसा आनी तांकां आतां हें चवथें भुरगें जल्मोचें आसा, चवथें भुरगें जल्मोचें आसा. आनी ह्या कोविडाच्या दिसांनी ह्या भावाचें काम गेलें, बेकार तो जालो. जायतें रीण ताका आसा आनी ह्या फाटल्या 2 वर्सांनी काम ना म्हणटकच ताचें रीण आनीक वाडलें. आनी अशा ह्या वेळाचेर गोरकान चवथे फावटी परत गोरबेस्त जाली. तो म्हाका म्हणूंक लागलो, ब्रदर, अशा ह्या वेळाचेर ह्या भुरग्याक जल्म दिलो जाल्यार म्हज्यान जावचें ना, म्हज्यान खरेंच जावचें ना, खूब कठीण जातलें, खूब कठीण जातलें. जरी तर अशा ह्या वेळार गर्भपात केलो जाल्यार देव म्हाका सोजमोचो ना, देव म्हाका सोजमोचो ना, देव म्हजी काकलूत करची ना. कित्याक देव जाणा हांव कसल्या आकांतान आनी कसले वायट दिसान, कश्टाच्या दिसान आसा. देव म्हाका सोजमोतलो न्हू ब्रदर. मोगाच्या बाबा भयणींनो, देव तुजो जायतो मोग करता, दुबावाविरेत मोग करता. पूण एक गजाल मतीन धरूंक जाय, देव तुजो मोग करता, देव पातक्यांचो मोग करता. देखून जेजू बाराबर जायते पातकी भोंवताले. जेजू पातक्यांचो मोग करता खरो, पूण जेजू पातकाचो केन्नाच मोग करूंक शकचो ना, कित्याक तो पवित्र. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देव सोजमोतलो म्हूण तूं तुकाच देवचाराच्या हातीन घाली नाका. जें देवान सांगलां ना तें ना. मागीर तुका ताचे खातीर कितलेय त्रास त्रास पडटा म्हणून, तुजेर कश्ट येतले म्हणून देवान नाका म्हणून सांगलेल्यो त्यो वस्तू केन्नाच करी नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें त्या भावाक म्हणलें, तुजेर वायट वेळ आयला म्हूण देव जाणा, तुजेर वायट वेळ आयला म्हूण देव जाणा, तुजेर कश्ट आसात हेय देवाक ठावे. आनी ह्या कश्टान जरी तर भुरगें तुका देवान दिलां जाल्यार तें एके भशेन देवचारा कडल्यान न्हू, तें देवा कडल्यान आयलां म्हूण मानून घे. आनी त्या भुरग्याक तूं नाटक करी नाका, त्या भुरग्याक काबार करी नाका, त्या भुरग्याक जल्माक घाल. कित्याक देव तुका फरमायता जिवेशी मारूंक नाये म्हूण. जाल्यार आयज देवाक मानवता तसले जिवीत जिवोचे खातीर तूं त्या भुरग्याक जल्मान हाड. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, त्या भावान आयकलें, खालतीकायेन त्या भावान आयकलें आनीक आपल्या घरकान्नीक एबॉर्शन करूंक व्हरूंक ना. आनीक त्या भुरग्याक जल्म दिलो. 3 म्हयने जाले, आज तें भुरगें 3 म्हयन्याचें जालां. पूण जेन्ना त्या भुरग्याक जल्म दिलो 3 दिसां उपरांत ताका एका कंपनींतल्यान कॉल येता इंटरव्यूवा खातीर. तो ती इंटरव्यू आन्सर करूंक वेता आनी त्या इंटरव्यूवाक तो पास जाता आनीक आयज ताका एक बरी नोकरी पर्यान मेवल्या. पळयात मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाचें उतर ताणें आपल्या जिवितान पाळलें. आनी जेन्ना देवाचें उतर ताणें पाळलें, आपल्याचेर कश्ट येतले हें चिंतून पातकाक ताणें एके भशेन वेंगोवंक ना, पूण जेजूच्या कुरपेक वेंगोयली तेन्ना देवान ताका बेसांवांनी भरलो. ताका नवें काम, आदीं आसलेलें ताच्याहून बरें काम दिलें आनी आयज तो आपल्या बायल भुरग्यां सांगाता खुशाल आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कश्ट येतले म्हूण जेन्ना आमी देवान सांगलां तें करी नाका तें आमी कोत्ता, आमी एके भशेन देवचाराक संदी दिता आमच्या जिवितान भितर सरोंक. हालींच एका ओल्ड एज होमान हांव भेट दिवंक गेलोलो. ओल्ड एज होम, थंयसर जायतीं जाणटीं आवय बापूय आसात आमच्याच गोंयान. आनीक थंयसर एक आवय म्हाका मेवली, आमचीच गोंयचीच. पळयल्यार म्हाका तिजेर नदर मारल्यार सोजमलें की ती एका बऱ्या कुटुंबांतल्यान आयलोली ओस्तोरी म्हणून. बऱ्या कुटुंबांतल्यान आयलेली पळय नदर मारल्यार सोजमता. तिच्या लागीं वेळ थोडोसो हांवें सारलो आनीक तिच्या लागीं उलयता आसतना सोजमलें तिच्या काळजान जायती दूख आसली म्हूण.
तिका एकलोच पूत आसलोलो आनी त्या पुताक तिणें जाय तो तोकोस काडून गोरकार एके भशेन तो पूत धाकलोसो आसतनाच सोंपलोलो. हिणें वावर धंदो करून एके भशेन काम करून सर्वीस करून आपलो घाम गळून हे पुताक ल्हानाचो व्हड केलो आनी खऱ्यांनीच तो पूत एके भशेन सारको बरो वेल सेटल्ड आसा. गोंयानूच काम कोत्ता पूण बरें काम तो कोत्ता. जायते एके भशेन पगार आसलेलें काम तो कोत्ता. पूण आवयक व्हरोन आजिलान दवरल्या, ओल्ड एज होमान दवरल्या. कितें आसत काय कारण तिच्या लागीं म्हाका उलयतकीर सोजमोलें ह्या पुताक काजार करून दिल्लो आनीक पुताची घोरकानीक केरी दोगांकूय पुताक आनी धुवेक वर्सांतल्यान 3-4 पावटी तरी हॉलिडेयांक वचपाक खूब बरें दिसता. वो हॉलिडेयांक भारताच्या भायर पर्यंत ती जायतीं वेकेशनाक हॉलिडेया खातीर वेतात. 10-15 दीस ती घरांतल्यान भायर आसतात आनी 10-15 दीस आतां घरांतल्यान भायर आसली म्हणटकच ह्या जाणट्या आवयचो परामोस कोण करतलो? ह्या जाणट्या आवयक बाराबर व्हरोंक जायना. ह्या जाणट्या आवयक एकलीच हाडूंक जायना. आतां जाणट्या आवयक ताणी काडल्या आनी आजिलान घातल्या कित्याक तांकां जाय तेन्ना भोंवोंक वचोंक जाय देखून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अशें करून मोगाच्या भाव भयणींनो, चवथ्या मांदामेंताचेर आमी एक व्हड पातोक करता. चवथो मांदामेंत कितें तो? चवथो मांदामेंत कितें? हॅलो चवथो मांदामेंत कितें? आवय बापायचेर उलयता हांव. आवय बापायक मान दियात. आनी हो एकूच असो मांदामेंत जो मांदामेंत तुवें पाळ्ळें जाल्यार तुका ताट्ट करून देव बेसांव दिता. देव म्हणटा तुका ह्या जिवितान हांव व्हडलें आवोक दितलो आनी तुजें जिवीत हांव जायते बेसावांनी भोगतलो जोरी तर आवयक आनी बापायक तुमी मान दिलो जाल्यार. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां जाय त्या रितीन आमकां सोंपें जावंक जाय म्हूण आमच्या खेरीत भाशेन जाणटे आवय बापायक पर्यान आमी कितलो म्हूण दूख दिता गाय. आनी अशें करून आमी खरें म्हणल्यार देवाक दुखयता. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, कश्ट आमच्या जिवितान येता तेन्ना ते कश्टांक आमी फुडो केलो जाल्यार एके भशेन देव आमच्या आदाराक येता. पूण कश्ट येतले म्हूण आमी नाका आसलेले उपाय काडटा तेन्ना की ते आमकां मागीर माल पडटा. देवचार जेजूच्या शुभ वर्तमानान 10व्या जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 10व्या वेस्परान 10व्या वळीन जेजू म्हणटा, चोर येता ते फटोवंक, नागोवंक आनी इबाड करूंक. घडये थोडेशे दिसा खातीर खुशालकाय तुका मेळत तें वायट करून. जशें आदाम आनी एवेक बरें दिसलें, तांचें आंग धांपलें, पूण तें रोखडेंच तांकां माल पडलें. कित्याक चोर येता तो फटोवंक, नागोवंक आनीक इबाड करूंक. देवचार फटकिरो मोगाच्या बाबा भयणीनो. देखून देवचाराच्या कसल्याच बोलवणेक आमी पडचें न्हय. आमचें ध्यान मन जशें जेजून तायणेंच्या वेळार कितें केलें, सगल्या तायणेंचेर ताणें जैत व्हेलो एके भशेन देवाच्या उतरा उदेशी. म्हणल्यार सदांच तो देवाची खुशी करूंक ताचें ध्यान मन आसलेलें देखून सगल्या तायणेंचेर ताणें जैत व्हेलेलो. तिसरी तायणी मोगाच्या बाबा भयणींनो आमी मुखार वाचुया. तिसरी तायणी. त्या उपरांत देवचारान ताका भोव उंचल्या दोंगरार व्हेलो आनी संवसारांतल्यो सगल्यो राजवटक्यो आनी ताचो दोबाजो ताका दाखयली. ताणें म्हळें, सोरपटून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगलें तुका दितलो. तेन्ना जेजून ताका असो परतिपाळ केलो, पयस सोर सोयताना, कित्याक अशें बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं बोजतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा भक्ती करतलोय. सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं बोजतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा भक्ती करतलोय. पयलो मांदामेंत मोगाच्या बाबा भयणीनो, एकल्याच देवाक पोरनिपाट आनीक
नमस्कार करचो, एकल्याच देवाक पोरनिपाट आनी नमस्कार करचो. फादरान म्हाका इंट्रोड्यूस केलो तेन्ना म्हजें नांव कितें सांगलें? उगडास आहा? उगडास आहा? ना. जॉन कुलासो? ना. कितें म्हणलें? गौरीश नायक. आतां हें आयकून तुमकां कितें तरी वेगळेंच दिसना, विचित्रूच दिसना? ना ना. कितें दिसलें? कितें दिसलें? सांगात आं, बरी अशीं उपरबायेन म्हाका पळय नाकात. उलयात न्हू म्हज्याशी. कितें दिसलें गौरीश नायक हें नांव आयकून? आं, हो हिंदू आमची गोरजी आज कित्याक येयला? कोणाक हाडला फादर जोझफान बराबर? मोडयेलो बारकेलो असो? पयलीं मोठो आसलेलो, आतां बारीक जाला. प्रेज द लॉर्ड. पयलीं हांव हिंदू आसलेलो आनी आतां क्रिस्तांव जाला. फाल्यां म्हजी गोवायकी सांगतलो. पूण जेन्ना हिंदू आसलेलो तेन्ना सुमार 33 कोटी देवांक हांव बोजतालो. 33 कोटी देवांक, 33 कोटी कुड्डे देव, तांकां हांव बोजतालो. पूण जेन्ना सोत पवित्र आत्म्यान म्हाका उक्तें केलें की एकलोच जीव देव जावन आसा आनी तो जावन आसा दुसरो कोणूच न्हू, पूण एकलोच सोडवणदार जेजू क्रिस्त, जो जिवो आनी खरो देव. तेन्ना की हांवें त्या सगल्या 33 कोटी देवांक सोडले आनीक हांव संपूर्ण जेजूचो जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना हांव हिंदू आसलोलो न्हू तेन्ना हांव जायत्या देवळांनी भोंवतालो. आमच्या गोंयान फातोरप्या म्हणटा थंयसर, जामावले म्हणटा थंयसर, पर्वतार म्हणटा थंयसर, ह्या जायत्या देवळांनी हांव भोंवतालो. आनी तेन्ना न्हू जेन्ना म्हाका जेजूची वळख नासली तेन्ना देवळान थोड्याशा मनशांक पळोवन म्हाका बरें दिसतालें. ती मनशां कोण गाय? तांची आंगोस्त्रां न्हेसपाची स्टायल बा पळयलें जाल्यार सजमतालें की ती मनशां हिंदू न्हय. तांची आंगोस्त्रां पळोवन, ती न्हेसता ते भाशेन पळोवन तांचेर नदरूच मारल्यार सजमतालें ती मनशां जावन आसलेलीं क्रिस्तांवां म्हूण. आनी म्हाका बरें दिसतालें त्या वेळार. हांव दुसऱ्यांक सांगतालो, पळय आमचो देव केदो व्हडलो, क्रिस्तांवां पर्यान आमच्या देवाशी येतात. बरी हातीन नाल्ल पोड घेवन सामकी मान बागोवन उबी रावतालीं. पूण आयज मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हजें काळीज रोडटा जेन्ना म्हजी क्रिस्तांव भाव भयणां जिव्या देवाक सोडून कुड्ड्या देवा फाटल्यान धांवतात. म्हाका न्हू गोंयान जायत्या जाणांचो नुस्त्याचो वावर धंदो, नुस्तें मारतात, बोटी, ट्रॉलर्स बा आसात बेती आनी ह्या त्या सुवातेंचेर. तांच्या जांच्यो बोटी आनी ट्रॉलर्स बा आसात न्हू थंयसर म्हाका मागणें करूंक बी आपयतात. मागणें करूंक क्रिस्तांव भाव मागणें करूंक आपयतात आनी हांव खुशालकायेन वयतां. पूण न्हू एके फावटी हांव एके बोटीचेर गेलोलो मागणें करूंक. त्या बोटीचेर पांय दवरतनाच न्हू म्हजो पांय सारको मुयेलो, सामको मुयेलो. इतलो मुयेलो की म्हज्यान पांयच दवरूंक जायना, तेकोंकूच जायना त्या बोटीचेर, पांवच तेकोंक जायना. आनी मागणें केलें, सायबा हें कितें घडलें? अरे अकस्मात कसो पांय मुयोंक शकता? आनी इतलो मुयेला की बाबा जमनीरूच दवरूंक जायना, कसो चलोवंकूच जायना, बोटीर वयर चडोवंक जायना. कितें गाय? त्या वेळार पवित्र आत्म्यान दाखयलें की त्या बोटीचेर एके सायडीन जेजूचें चित्र लायलां आनी दुसऱ्या सायडीन एक कोण आहा कोण सामको सजमलो, एक व्हडलें आनी एक कुड्डे देवाचें चित्र लायलां. हांवें म्हणलें तूं क्रिस्तांव न्हू रे, देखून तुवें म्हाका मागणें करूंक आपयला न्हू? हय म्हणूंक लागलो. मागीर हो तो देवचार कितें करता थंयसर? हे ब्रदर तशें काय म्हणनाका. ते आमचे मानाय आहा न्हू, ते जायते मानाय कोंकणे तेणी तो हाडून लायला. बोट तुजी
बोट तुजी आनीक एके भशेन आतां तुज्या ह्या बोटीचेर देवाकूय बसयला आनी देवचाराकूय बसयला. देवाकूय बोचतलो आनी देवचाराकूय बोचतलो. सायबा 2 व्हड्यांचेर पांय दिले जाल्यार तूं बुडटलो. आतांचे आतां म्हणलें तें काड. आतांचे आतां तें काड, नाजाल्यार हांव येना तुज्या बोटीर. तो देवचार आसतना आनी कहो मागणें करूं हांव. प्रेज द लॉर्ड. भियेलो. हे ना ब्रदर हांव काडना. तूं काडना म्हणल्यार हांव काडटा. आनी एके भशेन तें आसलेलें सगळें काडलें आनीक व्हरून त्या दर्यांत उडयलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणो, जायते फावटी वावर धंदो बरो जावच्या खातीर पर्यंत न्हू अशीं हीं आडकां करतात. गाडी बाबांगेर आनी हेंगेर तेंगेर वयतात. कसलो तावीज आनी कितें नाल्ल पोड हाडटात आनी घरांत दवरतात. वावराच्या सुवातेर दवरतात. देवचार मोगाच्या बाबा भयणीनो, चोर येता तो फटोवंक नागोवंक आनी इबाड करूंक, पूण जेजू म्हणटा हांव आयला तें सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. देवचाराक आमच्या जिवितान आमचें बरें जावच्या खातीर एके भशेन दार उगडचें न्हय. तुका बरें जिवीत दितलो फकत जेजू. देवचार न्हू तुका एका हातीन एक दितलो, पूण दुसऱ्या हातीन तुजें जाय तें काडून वतलो. जाय तें काडून वतलो. तुज्या घरांत केन्ना सूख शांती म्हणटा ती आसचें ना. तुजीं भुरगीं पर्यंत कश्टवतलीं आनी एके भशेन तुजे पिणकेचेर पर्यंत शिराप पडटलो. जोरी तर पयल्या मांदामेंताचेर आड आमी कितेंय केलें जाल्यार. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या जिवितान असलें कितेंय आसा जाल्यार आयच्या दिसाक कुमसाराच्या साक्रामेंता उदेशी तातूंतल्यान सुटका घेवया मोगाच्या बाबा भयणीनो. घोडी तुमी म्हणटलीं ब्रदर आमकां तसलें कांयच लागना. आमी देवळांनी आनी हें तें नाल्ल पोड असलें तसलें कोमे मारपाचें जावं कितें आमी तसलें कांय करिना. पूण आमी न्हू एक कोत्तांव. आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. पूण ह्या आमच्या कुडीन आमी कोणाक बोजतांव गाय? देवाक वो देवचाराक. जोरी तर कसलेंय पातोक म्हज्या जिवितान आसा हांव जाणां इतलें तरी गिन्यान म्हाका आसा. हें सारकें न्हू म्हूण हांव जाणां. जाल्यार जाणां आसतनाय हांव तें पातोक करतां. जाल्यार हांव म्हज्या कुडीन देवाक न्हय पूण देवचाराक पोरनिपाट आनीक नमस्कार करतां. कित्याक पातोक देवा कडल्यान येना. पातोक आमकां देवचाराची कोत्ता. तर आयज मोगाच्या बाबा भयणींनो, एक बरें सुटावें आमी कुमसार करप एकदम गरजेचें. किरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया. जोरी तुमी आतां घरा वयतलीं लंच ब्रेकाक काय हांगा आसतलीं? सांगात. हॅलो सांगात. हांगा आसतलीं? हांगा आसतलीं. हांव तुमच्या लागीं एक विनंती करतां. तुमी आतां लंच ब्रेक आसा, ह्या लंच ब्रेकाच्या वेळार उपास करात. कितें करात? उपास करात. पूण कसलो उपास जाणा तूं? पोटाचो न्हू. थोडीं घडये वगतां बा घेता आसतलीं आनीक थोड्यांक घडये जाय कितें तरी पोटांत घालूंक जाय. पोटाचो अन्नाचो उपास करूंक तुमचे लागीं हांव मागिना. पोटाचो न्हू पूण कसलो उपास जाणा तुमी? भोव कठीण उपास तो. जाता जाल्यार पळयात, पवित्र आत्म्याच्या बळान जातलो तो उपास. म्हणल्यार कसलो? जिबेचो. आतां ह्या ब्रेकाच्या वेळार तुमी उलोय नाकात. जातेलें? हावय सायबा ब्रदर आनी कितें सांग रे. जेवण पर्यंत सोडूंक तयार आमी, पूण जिबे उपास जायना. जातलो? हॅलो जातलो? कित्याक सांगता? फादर उलयलो, हांव उलयलो, आमचे उदेशी एक्चुली पवित्र आत्मो उलयलो. पूण ह्या ब्रेकाच्या वेळार न्हू
जेन्ना तूं ओगेपणान आसता न्हू तेन्ना पवित्र आत्मो तुज्या लागीं तुज्या काळजान डायरेक्टली उलयतलो. जें देवाचें उतर आतां तुवें हे फाटल्या 2 टोकांनी आयकलां, खुर्साच्या वाटेंतल्यान देवाचें उतर खंय ना खंय तरी तुज्या काळजान तुज्या कानार सादलां. तें पवित्र आत्मो उगडास करून दितलो. पूण तूं जरी तर पॅचें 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 करून आहा जाल्यार तो पवित्र आत्मो तुज्या लागीं उलयता तें तुका आयकूंक येवचें ना. येवचें ना. जातलो हो उपास? हॅलो हॅलो जातलो? आं करून पळयात मोगाच्या भाव भयणीनो. जिबेक मातसो रेस्ट दिवन पळयात. जाय तें बरेंपण जिवितान भितर सोदतलें. कित्याक जाय ती पातकां न्हू ह्या जिबे उदेशी चड जातात. प्रेज द लॉर्ड. ह्या जिबे उदेशी चड पातकां जातात, चड पातकान पडटात ह्या जिबे उदेशी. देखून आयज ह्या जिबेचो उपास आमी करुया.